बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं। विषय पवित्र कुर्साचेर नदर तिरावन जिवीत नवसरूंक वावरुया। आयज आमी व्हड खुशालकायेन पवित्र कुर्साची परब समोरूंक हांगा एकठांय जाल्या। आमच्या क्रिस्ती अस्मितायेची खुणा म्हणल्यार जेजूचो पवित्र खुरीस। जेजू कुर्सार मरून पुनर्जीवन जावन खुरीस जी एक लोचेची खुणा आसली ती भावार्थाची, भोगसण्याची, मोगाची, पिकोवणेची आनी जैताची खुणा करून दवरली। जेजूचो खुरीस बरवशाची वाट पेटयता। जेजूचे कुर्साचे नदर तिरावन जिवीत नवसरूंक आयचो परबेचो सेवादोर आमकां उलो करता। ह्या बलिदानांत आमी वांटो घेतना आमी सगळीं ह्या कुर्साचेर नदर मारुया। तातूंतल्यान मेळटली देवाची ताकद, पिकोवणी आनी कृपा घेवन आमचें जिवीत नवसरुया। तशेंच आमी प्रामाणीकपणान जिवोंक देवाचो आदार ह्या बलिदानांतल्यान आमकां मागुया। म्हज्या प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज आमी मागण्याचे सगर येयला। जायतेच फावटी जेन्ना हांव हे जगांतल्यान वयतालो, केन्नाय पिलार हांव वचून भायर सरतालो ह्या शॉर्टकट केन्ना वयतालो, सदांच हांव पळयता केन्ना गाडी थंय रावतात आनी लोक ह्या जाग्यार येवन मागणी करतात। आनी आज पासून तुमी ह्या जाग्यार आयला कित्याक तुमचो भावार्थ आसा की ह्या जाग्यार आमकां देव फावो जाता। ओ देवा, जेन्ना तुमी आयज ह्या जाग्यार आयल्या, तुमची मागणी, तुमची इंतजाम देवा मुखार उबारात। घडये तुमच्या कुटुंबाक दूख त्रास आसा, तुमच्या जिवितांत घडये दूख त्रास आसा, देवा बरे उबारात। तुमचे इश्ट वा मित्र घडये बरी नात वा बिमार आसात, हे मागणे देवा मुखार उबारात। घडये जॉबाक लागून व वेगवेगळे गरजेक लागून तुमी त्रास पिडा सोंसता, देवा मुखार उबारात। प्रितीच्या भावभयणीनो, विशय तुमी घेतला पवित्र खुर्साचे नदर तिरावन जिवीत नवसरूंक। प्रितीच्या भावभयणीनो, पवित्र खुर्साचेर तुमची नदर आसूं, ह्या वेदीचेर तुमची नदर आसूं आनी जेजू जो तुमचे मुखार येतलो तांचेर तुमची नदर आसूं। आयज ह्या पवित्र खुरीस बांदलेलो 10 वर्स पूर्ण जाता। प्रितीच्या भावभयणीनो, 10 वर्सां तुमची भावार्थाची, तुमचे विस्वासाची। तुमचो विस्वास नासलो जाल्यार हांगा खुरीस येवचो नासलो। तुमचो खुरीस आयला तुमचेच विस्वासाक लागून। तर ह्या खुर्साक बांदून हाडूंक जायतेच लोकांनी सॅक्रिफायस केला आसतले, जायतेच लोकांनी त्याग केला आसतले। तांकांय ह्या वेळार देवा मुखार आमी उबारुया। तशेंच ऑस्टीन आपलो बर्थडे समोर उरता, तेजे पासून आज ह्या मिसाच्या बलिदानाक मागुया आनी आमच्योय गरजो देवा मुखार घालून। जायतेच फावटी आमी देवा आड गेल्या, पातकां केल्यात, एकामेका आड चूक केल्यात,
ते पासून देवा लागीं आमी बोगसणे मागुया आनी बरोबर म्हणुया हांव पातकी सोदलेला देवा आनी तुमकां पावणिलो म्हजो देव सांगता मोलाची तोंडांनी जालो वायटान वयसून हांवें सारकी बांका केल्या हो म्हजो प्राण हो म्हजो प्राण हो म्हजो पुरोटा म्हजो कांयचो पावणिलो म्हज्या खातीर स्वपदवेदा देव आमची कागद करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावूं. देवा आमच्या बापा तुझ्या पुता जेसू वरवीं तुवें आमकां सोडयलें आनी तुजी आपोलेली भुरगीं केले तर आमचे तुजे प्रितीचे भुरग्यांचे रोयन दिसता जेसूचेर आमी पावल दवरून देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सासणेचे दाय सोडून आमकां फावो कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं सजियेत आनी रासभर चलयता सासणाच्या सासना. दोन दुदाच्या इतिहासा वेले वाचप हातूंत एक थोडो वेळ रावतोच गालासिया आनी फिरिजिया प्रांतांनी भोंवून पावलो सगळ्या शिशांक गोठाय दितालो. जल्मान अलेक्झांद्रेचो आपोलो नांवाचो एक जुदेव एफेस शारांतलो आयलो. तो उलोवंक सुडसुडीत आनी पवित्र पुस्तकांत बोल्लोलो. सोम्याचे वाटेची ताका बरी शिकवण दिल्ली आनी तो आत्म्याचे व्हडे उर्बेर उलयतालो आनी जेजू विशीं बारीक बारीक खबर सारकी सांगून शिकयतालो. पूण तो फकत जुवांचे स्नान वळखतालो.
देवस्थानान तो व्हडा धिरान उलयतालो ते पिरिसालान आनी आक्विलान आयकले. तेन्ना तांणी ताका आपणाशी व्हेलो आनी सोम्याचे वाटेची ताका बारीक समजणी दिली. आकाईक वचूंक आपोलोन कुशी दाखयली तेन्ना भावा भयणींनी ताका उर्बा दिली आनी ताका बरे भाशेन घेयात म्हूण शिसांत बरयलें. तो थंय पावलो तेन्ना देवाचे कृपेन भावंड्यान ताणें खूब आदार दिलो. सोबेमाचा तो जुदेवा कडेन बोलान वाड विवाद चलयतालो आनी पवित्र पुस्तक बिस्कुटावन जेजू उबोशीक म्हूण तो तांकां दाखयतालो. देवाचें उतरें. आमचो जबाब जातलो. आमचो देव आख्खे पृथ्वीचो राजा. सगळीं म्हणुया, आमचो देव आख्खे पृथ्वीचो राजा. सोमेस पोरजानो ताळयो पेटात. संतोसाचे उल्हास सोडून देवाची वाखाणी करात. कित्याक भोव पवर्त्या सोरेसपाचे मनशांनी बेन दवरचें. सगळे पृथ्वीचो हो तो राजा तो. जबाब. आमचो देव आख्खे पृथ्वीचो राजा. आख्खे पृथ्वीचो राजा तो. सगळे तुमचे निपुणाय ताच्या मानाक वाजोत्रा वाजयात. राष्ट्रा वयर देव राजवट चलयता. पवित्राचे सिंहासनार बसून तो आपली राजवटी चलयत आसा. जबाब. आमचो देव आख्खे पृथ्वीचो राजा. आमी आब्रामाच्या देवाची पोरजां आनी आमच्या बरोबर जमतात राष्ट्राचे फुडारी. पृथ्वीचे सरदार देवाचे आधीन आसात. सगळ्या वयर तो राजवट चलयता. जबाब. आमचो देव आख्खे पृथ्वीचो राजा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. जेजू म्हणटा, हांव बापासून उपजला आनी संवसारांत आयला. आतां संवसार सोडून हांव बापाशी वेता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसाक म्हणलें, म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितें मागशेत जाल्यार तो तुमकां दितलो. आजून पर्यंत तुमी म्हजे नांवी कितेंच मागूंक ना. मागात आनी तुमकां मेळटलें आनी असो तुमचो आनंद पूर्ण जातलो. हें सगळें हांवें तुमकां गोपायरांनी सांगलां. पूण असलो वेळ आयलो की हांव आनीक तुमचे कडेन गोपायरांनी उलोवचो ना, पूण बापा विशीं उगडेपणी उलयतलो. त्या दिसा तुमी म्हजे नांवी मागतल्यार आनी तुमचे खातीर हांव बापा लागीं मागतलो म्हूण हांव तुमकां सांगता. कारण बाप खाशा तुमचो मोग करता, कित्याक तुमी म्हजो मोग केला आनी हांव देवासून उपसला म्हूण तुमी विस्वास दवरला. हांव बापासून उपसला आनी संवसारांत आयला. आतां संवसार सोडून हांव बापाशी वेता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. म्हज्या प्रितीच्या भाव भयणीनो, एक दीस एक भुरगो म्हजेशी येता आनी म्हणोंक लागता, फादर
म्हाका देवाचेर विश्वासूच ना आनी हांव देवा कडेन मागणी करचोच ना फादर. म्हजो विश्वास आख्खो हाल्लो आसा देवाचेर. हांवें म्हणलें कितें जालें बाबा? फादर हांवें देवा कडेन मागलोलें, एग्जाम आसली म्हजी, देव म्हाका आदार कर एग्जाम आन्सर करपाक. सदांच ते दिसांनी हांव मिसाक वचूंक सुरवात केली हांवें. मामी तेर्साक आपयतालो, पास जावपाक जाय म्हणून सदांच बसून तेच कोत्तालो फादर. पूण फादर कितें सांगू, हांव एग्जामीक फेल जालो. हांव चिंतप पडलो भुरगे कितें सांगता काय. फेल जालो म्हणून इतलें ताणें त्याग सॅक्रिफायस केलें, कित्याक म्हणून फेल जालो. मागीर हांवें हें भुरग्याक विचारलें, बाबा तुवें मागणें तरी केलें पूण तूं शिकलोलो काय एग्जामीक? फादर म्हणटा शिकोंक आनी जाय आसलें काय? जेजून म्हणलें न्ही माग आनी तुमकां मेळटलें. फकत जेजू लागीं मागल्या पुरो न्ही. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जायते भाशेन असलेंच आमचें चिंतप जाता. आमी देवा लागीं मागता पूण कितें मागता काय तें आमी चिंतिनात आनी कशें मागतात तेंवूय आमी चिंतिनात. एक दीस आमच्या गोंयच्याच गांवांत हांव घराचेर बेसांव करूंक गेल्लो. एक घरांत भितर सरलो, थंय एक बायल आसली. ती म्हणूंक लागली, फादर आमचे घरांत तूं मागणें कर, देवाचे बेसांव सदांच आसूं म्हण. पूण आमची ती शेजारी आसात न्ही फादर, थंय वचोनाका. थंय वच आनी तेचे मागणें कर, सदांच तांचे पाड जावं म्हण फादर. ती येतात आनी आमची सदांच पाड कोत्ता, आमकां वायट वायट उतरां उलयता फादर. तेंची तूं मागणें करिनाका. आमचे घरांत शांती आसूं दी, तांचे घरांत अशांती आसूं दी. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जायते फावटी असलेंच आमचें चिंतप जाता. घडये आमचे मनानूच केन्नाय कितें जाता जाल्यार पयलें उतर येता तांचे पाड पडो. येता की ना? पाड पडो तांचे. देव तुमचेर हास्त गायल्यार पुरो आनी कांयच नाका. जायते फावटी असलेंच आमचें चिंतप जाता प्रितीच्या भाव भयणीनो. पूण जेजू आमकां कितें सांगता? आमची वागणूक जेजू सारकें जावं. खुर्साचेर नोदोल मारत जाल्यार आयचो विशय जेजूचें जिवीत कसलें आसलें? कसलें जिवीत आसलें? खुर्साचेर तो डिस्को करतालो, एन्जॉयमेंट करतालो? ना प्रितीच्या भाव भयणीनो, खुर्साचेर ताणें सॅक्रिफायस केलें. सॅक्रिफायस केलें आमच्या खातीर, आमच्या पातकां खातीर. त्यागाचें जिवीत मोगाच्या भाव भयणीनो, मोगाचें जिवीत. आनी जायतेच फावटी असलेंच मोगाचें जिवीत जिवूंक आमी विसरतात. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जायतेच फावटी हांव चिंतता आमी घरांत व्हडली व्हडली मागणी करता, व्हडले व्हडले तिर्स करता, जायतीच व्हडली व्हडली उतरांनी आमी मागणी करूंक सोदता. आमची जी जाणटी माय पाय आसली ती व्हडली शिकलोली आसली काय? ना. पूण तेंचो भावार्थ पळयात, सादो भावार्थ. भुरग्याचो भावार्थ म्हणटा तसलो भावार्थ. खंयची मागणी म्हणटाली आसली काय ती? वाचोंक येनासली, जेजू तूं पाव. जेन्ना आमचे बाबा थोडे येताले, आमचे बाबा म्हणून ती मागणी करताली, वो नोमान मरे म्हणून मागणी करताली. आनी होच भावार्थ तांच्यांनी आमकां दिला. प्रितीच्या भावभयणो, पयलीं म्हजें चिंतप आसलें व्हडले व्हडले मागणी करूंक जाय. सेमिनारी फॉर्मेशनाक व्हडले व्हडले मागणी आमकां शिकयताले. हें नवें तें नवें असलें हें तें तें तें. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जेन्ना हांव मिसावाच्या गांवांत गेलो
असली कांयच भुक्ती ना. व्हडली व्हडली नोवेलां जायनात. सादो लोक थंय येता. थोडे लोक येतात ताका मागणे कोण ना आनी ती म्हणटात फादर आमचे मागणे करात. एक खरी घडणूक तुमकां सांगूंक सोदता. एक दीस एक हिंदू बायल कसले धर्माचे आडा उलयना पण खरी घडणूक जे कितें आसा तें सांगूंक सोदता. ही हिंदू बायल तिचो एक पूत व्हडलो पूत खबर ना कसले दुयेंस म्हणून पॅरालिसीस जावन वो कसले दुयेंस येवन ताचो व्हडलो पूत मेलो. आनी ती आमचीच एक सायडी आनी एक मिशन स्टेशन आसा थंय एक टिचर कशी वावर करता. पूण आमचे क्रिस्तांव धर्माचेर एकदम आड. ताका क्रिस्तांव लोक लायकना ना म्हूण फादर सिस्टर लायकना. शी हेट्स क्रिश्चियन पीपल. आनी एक दीस अशें घडटा ताचो धाकलो पूत जे परी व्हडलो पूत दुयेंस जालो तसलेंच दुयेंस ताका लागता आनी टोटली पॅरलायज जाता. टोटल पॅरालिसीस. ती हांगा थंय भोंवत वेता. हे जाग्यार वेता ते जाग्यार वेता आनी सारकी निराशीत जाता. सारकी निराशी जाता. कांयच जायनासलें. कसलोच परिणाम येनासलो. मागीर एक दीस थंयच एक टिचर आसलो. तोय एक हिंदू टिचर. थंय आमची भास हिंदी. तर तो टिचर असो म्हणटा टीचर आप तो हर जगह घूमी लेकिन यहाँ पे एक माँ है. म्हणजे एक गुरोटो सायबीण मायचो गुरोटो थंय वयर आसलो. तो टीचर म्हणटा टीचर यहाँ पे एक माँ है. आप हर जगह घूमी सिर्फ एक बार वहां पे जाके देखो. फकत एक पाटी थंय वयर वचून पळय. मागीर हांव काय म्हणना तुका मेरा विश्वास उस माँ पे है पूरा विश्वास. सिर्फ एक बार वहां पे जाओ. माहिती टीचर म्हणूक लागली सगळ्यांक ट्राय केले. थंय वचून ट्राय करून पळयल्यार कितें वायट जाता. ती मागीर प्रिंसिपल जी आसली सिस्टर तिचे मुखार वेता आनी म्हणटा सिस्टर म्हाका थंय वयर वचून मागणें करूंक जाय. आनी ती सिस्टरूय म्हणटा चल बरें हांव येता तुजे सांगता कित्याक थंय आमी गेटाक जायते फावटी लॉक मारतात. ती सिस्टर आयली गेट ओपन केलें. ही बायली नको कितें मागणें करता. ती सिस्टरी विचारूंक लागले सिस्टर कशें तरेन हांव मागणें करूं म्हाका कळना तुमचें क्रिस्तांव धर्माचें मागणें कशें करतात तें. सिस्टरीन ताका म्हणलें तुजे काळजांत जें कितें आसा तें फकत तूं देवा लागीं सांग. भावार्थान ती वयर गेली. वयर वचून मागणें केलें आनी जेन्ना ती स्टेप्सांतल्यान सकयल येताली तिका फोन आयलो. फोन उबारून पळयल्यार ताची फॅमिलीची मेंबर सांगता जो चेडो पॅरलायज जावन पडून आसलो आपशीत सुटलो. डॉक्टराक आपयले. डॉक्टर म्हणटात म्हाकाच खबर ना कशें पडलें तें. इट इज अ मिरेकल. इट इज अ मिरेकल. प्रितीच्या भाव भयणीनो तिच्या दोळ्यांत दुकां आयली आनी तिणे विचारलें केन्ना घडलें काय. टायम विचारलें जाल्यार जेन्ना ती सायबीण माय कडेन मागणी करूंक आयली तेन्नाच तिचो पूत जो पॅरलायज जालो टोटली उबो जालो. प्रितीच्या भाव भयणीनो कसले मागणी तिणे केले काय. माग आनी तुमकां मेळटलें. व्हडली व्हडली उतरां उलयली ना. काळजांत घ्या. भावार्थान तिणे मागणी केली. ती सकयल येवन फादराक म्हणूंक लागली फादर म्हाका बाप्तिस्म घेवंक जाय. फादर म्हणलें ना. अशेंच आनी एक घडणी तुमकां सांगूंक सोदता खरी घडणी. एक दीस
आमचोच एक तोरणाटो एक बायलेक घेवन आयलो. तेचे गर्लफ्रेंड आसले, ते गर्लफ्रेंड हिंदू. तो तिचे मायक घेवन आयलो आनी मायचे पोट पळयल्यार फुल्लोले आसले, एकदम पांय फुलोन आसले आनी ती सारकी एकदम भरपाची अशी आसली. आनी इगोर्जेन जेन्ना हाडले ती आमकां सांगूंक लागले, फादर आमी सगळ्याक वचून पळयलें, सगळ्याक गेली, एक एक जाग्यार भोंवली पूण कांयच जावंक ना. तांचे थंय थोडे जे महाराज म्हणून आसतात ते म्हणटात आमी मागणें करतले, तुमी बरे जातले, आमकां पयशे दी. 14,000 तेंच्यांनी तांकां दिले पूण कांयच घडोवंक ना, कांयच फायद्याक येवंक ना. आनी अंतीम जाग्यार ती चर्चांत आनी म्हाका मागीर कळ्ळें, हो चेडो म्हणूंक लागलो, फादर ही बायल क्रिस्तांव धर्माचेर आड. तिणे म्हणलें हूंय चर्च म्हणून आपल्याक वचोंकूच नाका, दुसऱ्या जाग्यार व्हर पूण इगोर्जेन नाका. तिच्या भावभयणीनो लास्टाक ती म्हणूंक लागली, चल तुमी सांगता, तुमी म्हाका फोर्स करता म्हणून चल या इगोर्जेन या. मागणें सुरू केलें. मागणें सुरू करूंक वयता तेन्ना तिच्या दोळ्या मुखार एक बायलेचो चित्र आयलो. अनफॉरगिवनेस तिच्या मनांत आसलें. ती त्या बायलेक क्षमा करूंक सोदनासली. आमी म्हणलें ह्या बायलेक तूं फॉरगिव कर आनी तिणें कालसांतान त्या बायलेक फॉरगिवनेस दिलें. आनी ती बायलेच्या खंय एक किडनी ऑलमोस्ट डेड जावपाचो आसलो आनी तिचो डायलिसीस चालूच आसलो. आनी ही बायल म्हणूंक लागली म्हाका प्रेयर करता आसतना, फादर म्हजो पूर्ण विश्वास आयच्या देवाचेर आसा, तूं म्हाका बरो कर, जाता ते भाशेन बरो कर. हांवें म्हणलें तूं देवाचेर विश्वास कर, माग देवा लागीं, खऱ्या विश्वासान माग आनी तुका मेळटलें. तिच्या भाव भयणीनो तिणें आख्खो बॉटल आस्मिताचो बरोवन घरा व्हेलो. घरा वेतोच ओकार येवंक सुरू जालें. हाटेर तेका घेतले. ऑलमोस्ट 4-5 वरांची वाट हॉस्पिटलांत वचपाक. गाडयेन घातलो. आख्खो वेळ ती आस्मेक पीत रावली. आख्खो बॉटल सोंपयलो. आनी जेन्ना थंय ती पावली तेका हांवें गोळ्यान एक तेरसाचो कोट घातलो. डायलिसीस करपाक डॉक्टरान ताका म्हणलें तुजें सगळें काडचें पडटलें. तिणें म्हणलें ओके काडात. आनी तेन्ना ती रोसरी तो डॉक्टर काडूंक वयतालो. तिणें म्हणलें फादर डॉक्टर तूं म्हजें सगळेंच काड पूण हे तेरसाचें कोट केशीच काडनाका. म्हाका ह्या जेजूचेर विश्वास आसा. डॉक्टरान तिचें आयकलें आनी प्रोसेस सुरू केलो. प्रोसेस सुरू करतोच थोड्याच दिसांनी रिपोर्ट आयलो. 2-3 दिसांनी जो किडनी तेचो मोरूंक आसलो, जो डेड जावपाचो आसलो, सडनली रिकवर जावंक सुरू जालो. डॉक्टर येवन म्हणूंक लागलो इट इज अ मिरेकल. कशें जालें काय हें? तिचे किडनी ट्रान्सप्लांट करपाचें ते थारावन घेतलोलें तांच्यांनी. ऑलमोस्ट हे किडनी रिकवर जावंक सुरू जालें. पोटान जी सूज आसली ती भितर गेली. पांयां सूज आसली ती भितर गेली. आनी आयज जेन्ना ही बायल आमचे इगोर्जेंत येता फीट एंड फायन. आनी ती बायल एक दीस जेन्ना तिका हॉस्पिटलांत घायलोलो त्या दिसा ड्युरींग द डायलिसीस डॉक्टर येवन सांगता व्हर तिका जंय तुवें तेका मागणें करूंक पयलें त्या जाग्यार व्हर.
कोणी डॉक्टर असो येवन सांगतलो 5 वरांची वाट वच मागणी करून दियो मागीर हांव तुजो ट्रीटमेंट करतलो म्हणून ना. हो डॉक्टर म्हणटा व्हर तेका जंय ताका देवाची कृपा मेळ्ळी थंय व्हर आनी ताका देवाची कृपेचो अनुभव आसूं दी. आनी आयज प्रितीच्या भाव भयणीनो ही बायल एकदम बरी आसा. तिचे सरभोंवतणी लोक पळोवन अजाप जाता. ही बायल जी मरपाची आसली कशी काय ही बायल सारकी जाली. प्रितीच्या भाव भयण आज ही हिंदू बायल देवाची परकोटणी करता. जेजूची परकोटणी आपल्या शेजाऱ्यांक करता आनी म्हणटा वच तुमी देवा लागीं आनी मागात आनी तुमकां देव दितलो. प्रितीच्या भाव भयणीनो आमी कितलीं वर्सां क्रिस्तांव धर्मान आसतलीं होय की ना. तुमचे जिवितांत असलेच घडणी घडला आसतले होय की ना. जायतीच मिलाग्री तुम्ही अनुभवला आसतले. अनुभव ना जाल्यार तुम्ही चिंतून पळयात आमी भावार्थान देवा लागीं मागल्या काय आनी अनुभव ना जाल्यार did this experience become the center of your Christian life? प्रितीच्या भाव भयणीनो हो एक्सपिरियन्स आमचो सेंटर ऑफ क्रिश्चन लायफ जावन आसलो जाल्यार आमी देवाचे हो देवा लागीं येवंक भावनासली. कित्याक देव त्या वेळार आमचे सगळे उलयला. देवान आमच्या जिवितांत कितें तरी बरेपण केलां. प्रितीच्या भाव भयणीनो आज तुमी चिंतून पळयात तुमचो भावाक कसलो काय. प्रितीच्या भाव भयणीनो जायतेच फावटी आमी ह्या भावार्थाक विसरतात. विसरून दुसरे सामाजीक वस्तूचे आमचे नदर आसता. प्रितीच्या भाव भयणीनो हांव गोंयांत पळयता. गोंयांत रावन हांव थंय लोकांक मिशनां वचून सांगता गोंयांत येवन पळयात आमचे भावार्थ कितलो आसा तो. पूण जायतेच फावटी ह्या मिशनांत जेन्ना वयता तांचो भाव करून हांव थोटाकता. जायते फावटी लोक बरो ना तेन्ना पयलीं इगोर्जेंत येतात आनी म्हणटात फादर तूं पयलीं आमचे मागणी कर मागीर आमी दोतोरागेर वता. फादर तूं पयलीं आमचे मागणी कर मागीर आमी दुसरें काम करता. प्रितीच्या भाव भयणीनो जायतेच फावटी आमी जायते दूख त्रास सोंसले आसतले. कितले फावटी आमी जेजू मुखार गेला पयलीं जेजू तूं पयलीं म्हाका आदार दी. तूं पयलीं म्हजे मागणे आयक आनी मागीर हांव दुसरें भाव करतलो. सादो भावार्थ ह्या मिशनांत लोकांचो प्रितीच्या भाव भयणीनो असले साद्या भावार्थाक आमी विसरतात. असल्या साद्या भावार्थाक आमी निग्लेक्ट करता. आनी जायतेच फावटी आमी आमचे जाणट्याक फकाणां करता. कितें गे माय तूं आतां तेच कोत्ता. कितें गे माय दीस भर तूं तेसूच घेवन बसला. पूण तेंचो भावार्थ तुमी पळयना. तांची इमोशन्स तुमी समजून घेनात. प्रितीच्या भाव भयणीनो वी बिकम सोफिस्टिकेटेड क्रिश्चियन्स. गिरेस्तकाय वाडत वता पूण धर्माची जाणवाय खंय मेळटा. आमचो धर्माचो भावार्थ खंय मेळटा. आज तुमी चिंतून पळयात. आमचे गोंयांत आमी गर्वान थंय वचून सांगतात हो गर्व आमचो तुमी मोडिनाकात. थंयचे लोकांक आमी गोंयांकान दाखयतात पळयात आमचो कितलो लोक मिसाक येता. पळयात कितलो लोक आमचो मागणे करता. ती शिकतात पूण काय आमी विसरतात. तुमी चिंतून पळयात हॉलिडेज आसले
कितली तुमची भुरगीं मिसाक येताली काय? कितली तुमची भुरगीं तुमचे बरोबर देसाक बसतली काय? तुम्ही चिंतून पळयात. हो थंयच तेच करता करता भुरगीं थंयच न्हिदता आनी म्हणटात, मामी डॅडी न्हिदो न्ही न्हय. कसली देख तुम्ही दिता काय तुमच्या भुरग्यांक? सारकी देख दिता काय? बाप्तिस्माच्या टायमार तुम्हीच आवय बापायनीच म्हणलें, आमी हो भास घेता आमच्या भुरग्यांक क्रिस्ती धर्मान वाडोवंक. गॉड पेरेंट्स, गॉड मदर, गॉड फादर भास घेता आमी तांकां क्रिस्ती देख दितली म्हणून. दितात कितें? गिफ्ट्स. क्रिस्ती देख भायर जावन कोणा पडोवन गेला? क्रिस्ती देखाचे क्रिस्तावपणाची कोणा पडोवन गेला? जायते फावटी जे इम्पॉर्टंट आसा ते आमी विसरतात आनी मागीर म्हणटा फादर भुरगीं आमची आयकनात. मागीर म्हणटा फादर भुरगीं आमची बरी देख आमकां दिनात. तुमी कोणी एग्जाम्पल जायना जाल्यार तुमची भुरगीं खंयच्यान शिकतली? तुमच्या भाव भयणीनो, आज तुमीच नियाळून पळयात. आनी जेन्ना आमी ह्या खुर्सा सामकार देवा लागीं मागूंक आयल्या, कितें भाशेन देवा लागीं मागुया? आमचे जे क्रिस्तांव भावार्थ आसा ते वाडत वचूं. आमचे जे क्रिस्तांव भावार्थ आसा ते आमचे फामिलीन वाडत वचूं आनी सदांच जेजूचो मोग आनी एक बोट आमची फामिलींत आसूं देवा लागीं मागुया. ह्या वेळार आमची थोडीशीच मागणी आमी देवा मुखार उबारुया. आमची ओत्मीक फुडाऱ्यांक खुर्साची जाणवाय आनी जिवोन जेजूचो संदेश सगळ्या गोंयान परगटून त्याच खुर्सा वरवीं मेळटली देवाची शक्ती तांकां फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांक पोरजे आनी धर्मा मदें कसलोच भेदभाव करिनासतना जबाबदारेन वाव करून पोरजेचो बरो सांबाळ करून भार घेवन वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूचो कुरीस एक पेकोडीचो आनी भरवसाचो खुणा म्हूण वळखून घेवन ह्या पवित्र कुर्साचेर नदर केला म्हूण त्या जेजूची गोठाय सगळ्या पिडोवंतांक, जाणट्यांक आनी ताची सेवा करतल्यांक फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. पवित्र कुर्सा वरवीं देवाचो मोग दवर गोडाय आनी सगळ्या अणभवूंक आनी होच मोग आमच्या जिवितांत दुसऱ्यांक परगटूंक मोगान एकटो आनी सोबेपणान जिवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. शेतां बाटांनी आनी हेर दुसरो उद्योग धंदो करून आनी ओड पोटो दुसऱ्यांक सेवा दिवंक आनी फायद्याक पडटा त्यो वस्तू तयार करता. आमची कश्टी वावराक लागून आमचें उदारपसन जाता. आमच्या वादवंत्याचेर आशिर्वाद घालून आमच्या कश्टांक बरो फळ फावो जावन बापा लागीं मागुया. त्या जायत्याच लोकांनी मागणी करून दिवन ह्या जाग्याची पवित्रताय वाडयली. तांचे पासत ह्या वेळार आमी मागुया. थोडोच वेळ ओगीच रावन आमची खासगी मागणी, तुमची इंतसावां, दूख त्रास तुमी देवा कडेन उबारात
सोबतविधा देवा बाबा ही थोडीशीच मागणी आम्ही तुझे मुखार घालता. तू दयाळ आनी मोगाळ आनी तूच म्हणटाय माग आनी तुमकां मेळटलें. ह्या सुत्राचे भाबार धरून मोगळ्या बाबा आम्ही थोडीशीच मागणी तुझे मुखार घातल्या. हीच मागणी तू आयकून घे आनी आमकां कृपेन बोल आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. Ladies, आयची कोवीड कुर्साची परब समोरतल्या पांचूय वांगड्यांनी हे रेगीस भेटयल्यात. तर आमी सगळीं हांगासर हाजीर आसलेल्यांनी हे रेगिस्ताचेर नदर मारून आमच्या आकांताच्या आनी बळगेच्या वेळार फुडो करूया. उंडो आनी सोरो. गोष्टी वावरांतल्यान हो उंडो आनी सोरो तयार केला. हो उंडो आनी सोरो जेजून कुर्सार वाजयलेल्या पवित्र मासा रक्ताची खुणा. ही दारांक तो पवित्र करता आनी आत्मीक Dalla tua liberati Claudia, Calvarazzo io. सगळेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां मेळयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सदां संपोली बलिदान जावन निर्मी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सगळेस्पर तुमची सवय आसूं. आमची काळजां बरी सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोड काळजी तुका वाखाणून फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाखाणी वर्त्या दोगांच्या नांवी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली. जेन्ना क्रुसा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें ताणें ताचें पूर्ण योद्न आदल्या योद्नाक संपूर्ण दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करून आपलो आत्मो तुजे हातांत ओपून दिलो ताणें आपूण खरो यादनी खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंद्रो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हास सगळो संवसार आनी सर्गीचे सोड दवरपाक निरंतरी गायता तुजे मुखार. Oh
तूच सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुझ्या पवित्रांतल्यान काडून ही तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्याच्या सुक्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोस मरून सुटपेच्या आदी ताणें उदो घेतलो तुका ती बसून तो म्हणलो तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची तेच परी शोभन जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसाक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातने घेयात ही म्हज्या रगताची कास नव्या आनी सस्ती कोराचे रगत पातकाचे भोगसोणी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते भारतली हे म्हज्या उगडासाक करात Bawarta sokur porkoya Sonia Jesu ayo romata Ani eklasi tebieta Ite kami tubuh no alesu Amin tuje बाबा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो आनी सर्वणीची काच तुका समर्पिता तुजे मुखार येवकां तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेसूची कूड आनी रगत शेवतले आमी समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता सरस्वराके तुवेचे विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बाबा फिलिप नेरी आमच्या गोडी बाबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्या ती आमच्या भाव भयणीची काकूत कर खास करून जी कोण ह्या इगोर्जीच्या कोपऱ्याच्या बांदकामा खातीर आदार दिल्या आनी मरून गेल्यात ताकाय ताचो उल्हास आमी करुया ताका तुजी इश्टा कोतीत मेल्या समेस्तान तुजे पडचळून मुखामळ पडूंक फावो कर आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार माय देवाची माय सांगाती भाग्यवंतून तुका आनी सोड काळी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्ता बरोबर सासऱ्याच्या सुखांत आमकां वाडो दी ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेसू वरवीं त्या जेसू सांगाता त्या जेसूदान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड पदवेदार बाबा सोड मोदोन आनी पयपो तुका सासनाच्या सासना सुरुंडराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकवलेले प्रार्थना आमी तीर घेवन म्हणुया आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र तुजें राज संवसारांत तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपत्र आनी आमची तशें आमची प्रार्थना बोगोस आनी आमकां सरस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत समस्या आमकां दी स्वर्गेच्या सुखांत आमच्या सुगंडाराची जेजू क्रिस्ताच्या जिण्याक आमी परमेशान ओतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकुती सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकाचेर न्हय
पूण तुजे पयस शुभेच्छा भावार्थाची तिश्कार आनी तुजी कशे कर्मणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोची येतान रासवट चलयता ससनाच्या ससना सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक हास्ते तोंडान शांती दिवया. ही देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटा शिळेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगळी सुभागी
प्रितीच्या बाबा ह्या संस्कारांत आमी जेजूचे मास सोबत घेतला. ताणें आपल्या उगडासाक हे संस्कारांतलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फरमायलें. त्या पोसना वरवीं आमची काळसां प्रिती मोगान वाडोवन खालतीपणी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुन्या वरवीं. कमिटीच्या मेंबरांच्या सगळ्यांक तुमकां आमचे दिवस. हांगा हाजीर आसा आमचे मोदे आमचो गांव पाद्री भाव फादर मॅक्स्टीन. तिसरे वर्स तो आमचे सांगाती ही मिसाची भेट पेटयता. राजस्थानांत खेरवारा जिल्ल्यांत मिसावांचो वाव तो करता. तुज्या वावराची दुनिया देवान आशिर्वाद आनी भलायकी तुमकां सदांच फावो करूं. फादर बेन्सन मातशें लेट पावलो, नो प्रॉब्लेम. डॉन बॉस्को संस्थेचो आमचो ऑलवेज हॅपी प्रिस्ट आमच्या गांवच्या आनी वाड्यांतल्या भुरग्यांक सदांच उमेदीन आमी हुशार दवरूंक वावरता. बरी भलायकी तुमकां जेजूच्या मोल्यान तुमचो वावर सदांच सुफल जावं. दिनवासांव एका बऱ्या देखणाराक आमकां हांगा हो नवो आल्तार बांदून दिला. तशेंच एका बऱ्या देखणारान आमकां कदेलां भेटयल्या आनी एकल्यान डोनेशन बॉक्स भेटयला. आदोल्फो आनी फॅटिमा नोरोना हांणी आमकां कुर्साचे वयर काम करूंक आदार दिला. जितले फावटी आमकां उदकाची गरज आसा उदार मनान एक बरो देखणार आमकां जाय त्या वेळार ते फावो करता. तशेंच आमचो एक भाव जुझे फर्नांडीस दर आयताराक ह्या कुर्सा लागीं तेर्साचे मागणे करता. ताकाय आमी काळजांतान दिनवास बरी भलायकी आनी सगळ्यांक आदार दितल्यांक तांचेर आनी तांचे फामिलीचेर आनी हांगा हाजीर आसलेल्यांचेर देवान आपलो आशिर्वाद घालून मागता. केरी दिनवास आयचे हे परबेची मिसाची सगळी तयारी करूंक आदार करतल्या. कॉयर मेंबरांक तशेंच आमच्या प्रेसिडेंटीचेर आनी तांचे फामिलीचेर जेजून आपलो आशिर्वाद घालून मागता. दोन दिसा कुर्सा लागीं येवन तेर्साचे मागणे करून आनी हेर सगळे बरे भाशेन तयारी केल्या देखून आमचे दिनवास तांकां. आयचे ही परब समोर रंगतात आलेक्सो क्वाद्रोस, सांतानो बार्रेटो, जुझे आल्वीस आनी सेतो आल्वीस आनी जुझे फ्रांसिस्को मिनेझीस आनी तांची फामिलीक आमी काळजावन तावन दिनवासता. दोन दिसा तेर्साचे मागणे करून अदीक बरे तरेन ओत्मीक तयारी केली. शाबासकी आनी काळजावन तावन दिनवास. देवा पावलाची कुर्साची कमिटी आनी सगळ्या मेंबरांच्या नांवान फादर मॅक्स्टीन जो राजस्थान खेरवारा आदिवासी जिल्ल्यांत वावर करता आमचे कपेलाची कमिटीच्या आनी सगळ्या मेंबरांच्या नांवान एक ल्हानशी देणगी आमी तुका भेटयता. मागता सेन्सियान मातशें. तशेंच फादर बेन्सन हो आनी थोडेच दीस आमच्या बरोबर आसतलो. ताकाय आमचे देणगी कशी कुर्साच्या कमिटीच्या आनी मेंबरांच्या नांवान बलांका लागीं मागता आमी येवन मातशें फादराक आमची देणगी दिवची. फुडल्या वर्सा 2025 देवा पावलाच्या कुर्साची परब जातली 10 मायाची. सोमोरतात तांची नांवां हे करी. दिनेश नायक देवूच लोतुली, मायकल फर्नांडीस दुस्तेले लोतुली, सबस्तियान फर्नांडीस देवोची लोतुली, चार्ल्स नॉबर्ट फर्नांडीस देवोची लोतुली, सुकोरो डिसोजा देवोची लोतुली. गेल्या वर्साक आमचे दोन दान हांगा जाले 22,430 रुपीज. डोनेशन जालां 15,000. कुर्साची इमाजी लागीं 5,174. आमची नवी कमिटी वेंचून काडल्या तांची नांवां हे करी. प्रेसिडेंट श्री फ्रांसिस्को मिनेझीस, सेक्रेटरी मायकल फर्नांडीस, ट्रेजरर मिनिनो फर्नांडीस. तेर्साचे मागणी दोर आयतारा ह्या कुर्सा लागीं सांजे 4:30 वाजता जाता. जाचे लागीं कोर्टांत आनी येवन ह्या तेर्साच्या मागण्यान भाग घेवचो म्हूण मागता. सगळ्यांक तुमकां देवा पावलाच्या कुर्साची उणीव भरली. अशा प्रितीच्या भावपण हांवूय थोडी संदी घेता तुमकां थँक्यू म्हणून. आनी खेरीत भाशेन दिनवासता आमचे फ्रांसीस संकलाक आनी तशेंच मारियाक हॅट्रीक मारपाक एक संदी दिली म्हणून कंटिन्युअस 3 वर्सां ह्या जाग्यार येवन हांवें मीस भेटयले. प्रितीच्या भावपण असली संदी सगळ्यांकूच मेळना. खेरीत भाशेन
एक भाग्यवंताची म्हळ्यार एक खुशालकायेची एक खबर ही म्हाका ह्या सगळ्या 3 फावटी मिस करूंक मेळ्ळें म्हणून. प्रितीच्या बरोबर एक्चुली जेन्ना मारिया म्हजी सोशी आयले फादर मीस पेटयतलो न्हय हांवें सांगलें तिका हांव आसचो ना. 27 म्हजे वचपाचे दीस आसले. 27 एप्रील आयलो 9 एप्रील. मागीर थोड्या दिसांनी म्हाका फोन आयलो आनी म्हणूंक लागले फादर तुजो हॉलिडे एक्सटेंड केला टिल 6 मे. मागीर कळ्ळें 7 मे इलेक्शन्स. मागीर परत फोन करून विचारलें कितें करचें इलेक्शनाक रावूं वा ना. मागीर फादरान थंय म्हणलें फादर तूं इलेक्शनाक राव. आनी तशेंच काल म्हजो 2 वर्साचे पाद्रीपणाचे दीस आसले. तशेंच फादरान म्हणलें तुजे पाद्रीपणाचे दीस आमी 31 दिसा घरा फॅमिली बरोबर सेलिब्रेट कर आनी मागीर उपरांत यो. आनी टिकेट मेळ्ळी परवाची 13 तारखेक आनी एक संदी मेळ्ळी ह्या जाग्यार येवन तुमचे बरोबर मिस करूंक. आनी प्रार्थूया. प्रितीच्या बाबा ह्या संस्कारांत आमी जेजूचे मास सोबत घेतला. ताणें आपल्या उगडासाक हे संस्कारालें जेवण आमी घेवचें म्हूण फरमायलें. त्या पोसना वरवीं आमची काळसां प्रिती मोगान वाडो म्हूण खालतीपणी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुन्या वरवीं. कमिटीच्या मेंबराच्या सगळ्यांक तुमकां आमचे दिवस. हांगा हाजीर आसा आमचे मोदें आमचो गांव पाद्री भाव फादर मॅक्स्टीन. 3रे वर्स तो आमचे सांगाती ही मिसाची भेट पेटयता. राजस्थानान खेरवारा जिल्ल्यांत मिसावांचो वावर तो करता. तुज्या वावराची दुनिया देवान आशिर्वाद आनी भलायकी तुमकां सदांच फावो करूं. फादर बेन्सन मातशें लेट पावलो नो प्रॉब्लेम. डॉन बॉस्को संस्थेचो आमचो ऑलवेज हॅपी प्रिस्ट आमच्या गांवच्या आनी वाड्यांतल्या भुरग्यांक सदांच उमेदीन आनी हुशार दवरूंक वावरता. बरी भलायकी तुमकां जेजूच्या मोल्यार तुमचो वावर सदांच सुफल जावं. बिनवास्तांव एका बऱ्या देखणाराक आमकां हांगा हो नवो आल्तार बांदून दिला. तशेंच एका बऱ्या देखणारान आमकां कदेलां भेटयल्या आनी एकल्यान डोनेशन बॉक्स भेटयला. आदोल्फो आनी फॅटिमा नोरोना हांणी आमकां कुर्साचेर वयर काम करूंक आदार दिला. जितले फावटी आमकां उदकाची गरज आसा उदार मनान एक बरो देखणार आमकां जाय त्या वेळार ते फावो करता. तशेंच आमचो एक भाव जुझे फर्नांडीस दर आयताराक ह्या कुर्सा लागीं तेर्साचे मागणे करता. ताकाय आमी काळजांतान दिनवास बरी भलायकी आनी सगळ्यांक आदार दितल्यांक तांचेर आनी तांचे फामिलीचेर आनी हांगा हाजीर आसलेल्यांचेर देवान आपलो आशिर्वाद घालून मागता. केरी दिनवास आयचे हे कोरबेची मिसाची सगळी तयारी करूंक आदार करतल्या. कॉयर मेंबरांक तशेंच आमच्या प्रेसिडेंटीचेर आनी तांचे फामिलीचेर जेजून आपलो आशिर्वाद घालून मागता. 2 दिसा कुर्सा लागीं येवन तेर्साचे मागणे करून आनी हेर सगळे बरे भाशेन तयारी केल्या देखून आमचे दिनवास तांकां. आयचे ही परब समोर रमतात आलेक्सो क्वाद्रोस, सांतानो बार्रेटो, जुझे आल्वीस आनी सेतो आल्वीस आनी जुझे फ्रांसिस्को मिनेझीस आनी तांची फामिलीक आमी काळजावन तावन दिनवासता. 2 दिसा तेर्साचे मागणे करून अदीक बरे तरेन ओत्मीक तयारी केली. शाबासकी आनी काळजावन तावन दिनवास. देवा पावलाची कुर्साची कमिटी आनी सगळ्या मेंबरांच्या नांवान फादर मॅक्स्टीन जो राजस्थान खेरवारा आदिवासी जिल्ल्यांत वावर करता आमचे कपेलाची कमिटीच्या आनी सगळ्या मेंबरांच्या नांवान एक ल्हानशी देणगी आमी तुका भेटयता. मागता सेन्सियान मातशें. तशेंच फादर बेन्सन हो आनी थोडेच दीस आमच्या बरोबर आसतलो. ताकाय आमची देणगी कशी कुर्साच्या कमिटीच्या आनी मेंबरांच्या नांवान बलांका लागीं मागता आमी येवन मातशें फादराक आमची देणगी दिवची. फुडल्या वर्सा 2025 देवा पावलाच्या कुर्साची परब जातली 10 मायाची. संबरतात ताची नांवां हे करी. दिनेश नायक देवूच लोतुली,
Michael Fernandez Duspele Lotuli, Sebastian Fernandez Devoti Lotuli, Charles Norbert Fernandez Devoti Lotuli, Socorro de Souza Devoti Lotuli. गेल्या वर्साक आमचे दोन दान हांगा जाले 22,430 रुपीज. डोनेशन जाला 15,000. कुर्साची इमाजी लागीं 5,174. आमची नवी कमिटी वेंचून काडल्या तांची नांवां ही येतली. प्रेसिडेंट श्री फ्रांसिस्को मिनेझिस, सेक्रेटरी मायकल फर्नांडीस, ट्रेजरर मिनिनो फर्नांडीस. तेर्साचे मागणी 2 आयतारां ह्या खुर्सा लागीं सांजे 4:30 वाजता जाता, जाचे लागीं गोठ्यात तांणी येवन ह्या तेर्साच्या मागण्यान भाग घेवचो म्हूण मागता. सोगल्यांक तुमकां देवा पावलाच्या खुर्साची उणीव भोगली. अशा प्रितीच्या बाबा हांव थोडी संदी घेता तुमकां थँक्यू म्हणून. आनी खेरीत भाशेन दिनवासता आमचे फ्रांसीस संकलाक आनी तशेंच मारियाक हॅट्रीक मारपाक एक संदी दिली म्हणून कंटिन्युअस 3 वर्सां ह्या जाग्यार येवन हांवें मीस पेटवयले. प्रितीच्या बाबा असली संदी सगळ्यांकूच मेळना. खेरीत भाशेन एक भाग्यवंत म्हळ्यार एक खुशालकायेची एक खबर ही म्हाका ह्या जाग्यार 3 फावटी मीस करूंक मेळ्ळें म्हणून. प्रितीच्या बाबा एक्चुली जेन्ना मारिया म्हजी चडशी आयलें फादर मीस पेटयतलो न्हय हांवें सांगलें तिका हांव आसचो ना. 27 म्हजे वचपाचे दीस आसले. 27 एप्रील आयलो 9 एप्रील. मागीर थोड्याच दिसांनी म्हाका फोन आयलो आनी म्हणूंक लागले फादर तुजो हॉलिडे एक्सटेंड केला टील 6 मे. मागीर कळ्ळें 7 मे इलेक्शन्स. मागीर परत फोन करून विचारलें कितें करचें इलेक्शनाक रावूं वो ना. मागीर फादरान थंय म्हणलें फादर तूं इलेक्शनाक राव. आनी तशेंच काल म्हजो 2 वर्साचे पाद्रीपणाचे दीस आसले. तशेंच फादरान म्हणलें तुजे पाद्रीपणाचे दीस आमी एक दीस आसा घरा फॅमिली बरोबर सेलिब्रेट कर आनी मागीर उपरांत यो. आनी टिकेट मेळ्ळी परवाची 13 तारखेक. आनी एक संदी मेळ्ळी ह्या जाग्यार येवन तुमचे बरोबर मीस करूंक. आनी प्रितीच्या बाबा आनी एक गोश्ट सांगची म्हणल्यार आमचे लायव्ह टॅलिकास्ट चलता तर तुमी उमोग घेवंक घेता तेन्ना ह्या सगळ्याच्यान उमोग घेवंक येवची आनी हें कशें तुमी भायर सरचें. तशेंच तुमकां स्नॅक्साचो बंदोबस्त केला. स्नॅक्सूय तुमी घेवन येवचें आनी ह्या खुशालकायेचे परबेक खुशालकाय वांटप घेवची. सोबत देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचून येयात. क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा.